मग अचनो तुमका सर्वांग मुझे प्रणाम आणि गोवळ्या बोरिया ख्रिस्ता खर्या या आटोवाक येवकार मंगळूरी ख्रिस्ती समाजान इगज मतेक साहित्य गोवळी दिल्यात हे सुडसुडीत उर्बेवंत याजक देश विदेशात वोड वोड खामा करण आणि त्यांचे भाग्यवंत जिणेसालीद्वारे भोवना वार्दीक झाल्या आपणाच्या फायद्यापासून वावूर नसताना इगज मतेच्या बोऱ्यापणापासून आपले सगळे जिवे झरयल्ले जायते म्हणयारी आमचे मोदे आसात तांच्या मदल्या थोड्यांची सेवा मानून तांचे बसत मागून तांच्या जिवितांत आवनू इल्ले प्रेरण जोडचे जावन आसा आमचे प्रयत्न देखून असल्या थोड्या म्हणयाऱ्यांक कार्मेल किरण मुखांत्र तुमचे मुखार हाडण गोवळ्या बोऱ्या ख्रिस्त खऱ्या म्हणलो आटो हांव भाव एरन बाबूश सोलोन व्हरतलो तुमकां हे कार्यक्रम मेसवाले तर दयाकर तुमच्या इश्टा संगी शेअर करा आणि असे आमच्या गोवळ्यांक तांच्या वावरांत तुमचो मोगाचो संगात सदांच आसून आनीकी बऱ्यान वावरूंक तांकां पाठिंबो मेळटलो मोगाचनो ह्या गोवळ्या बोऱ्या ख्रिस्त खऱ्या आटोवाच्या दुसऱ्या कंताक आमचे मदे आसात मैसूरच्या राजीव नगर फिरगजेंत सहायक विकासान वावर दिवचे आमच्या मातयेचे एक एस व्हीडी पाद्र्याप मानदीक बाप वॉल्टर मेंडोन्सा 1940 आणि 1924 कोर्डेल फिरगजेंत मोंती साहिबिणीच्या फेस्त दिसा जल्मल्ले ते मोरयेचे वडेक भक्तीक बाळपणार हंगासर कार्मेल गुड्यार मिस्रजार करूंक खेळूंक आणि कुंभसाराक येताले म्हणून ताणी आमच्या लागी सांगला ल्हानपणारच कार्मेलिता लागी इतल्या सलावळे नाशिल्ले ते कार्मेली जावच्या बदलाक सुकोन एसवीडी झाले म्हणून म्हाका भोगता तांच्या कुटुंबाची वळख करची तर 16 जाणा भुरग्यांपैकी ते मोदले तांची मलगडी बहीण सिस्टर अविटा एक अपोस्तली कार्मेलीत बहीण आणि एक बहीण कोरडेलातली फामाद लिना टीचर तांचे मुळावे शिकप कोरडेल पदवा आणि खिर्यांत संपयल्या उपरांत मुखले शिकप तांणी इंदोरांत केले एक याजक जावन गावांत आणि परगावांत एक उर्बेवंत मिशनरी जावन ताणें कसेली आसात मुंबईच्या अंधेरींत एक इगर्ज ताणी बांधल्या वेस्ट इंडिजांत सुमार 15 वर्सां ताणी सेवा दिल्या ते मुस्त लोका मोगाळ ताणी मिसावा गेल्ल्या हरियेका गावांनी तांच्या लोका लागी आणि प्रत्येक जावन धार्मिका लागी ताणी भोवर्ती सळवळ दवरलेली आसा म्हणून ताणी आमकां सांगल्या तांचे लागी उलयताना कळून आयिल्ले तांचे थोडे हव्यास कसे लागी म्हळ्यार एक याजक जावन शर्माव न्हिवचे कंतारां बरोवची रांदचे इस्कन घेवचे सर्वा लागी एक बरो संबंद आसा करचो अशें तर तांच्या गोवळीक जिणेंत कशें क्रिस्ता सारकी गोवळी जावंक ताणी प्रयत्न केला म्हणलें आमी आतां तांचे तांबूच जाणा जाव्या फादर तुमच्या कुटुंबात तुम्ही 4 जणां भुरगीं आणि तांतू दोघांक देवपण लाभला देवाच्या सेवेक तुम्ही गेल्यात हाका कारण किती फादर हाका पहिलं कारण म्हणजे देवसू देवान आमकां म्हणजे आवय बापाक 8 जणां भुरगीं दिली तांतली 6 जणां नंतपणार्त देवाधीन झाली आणि आमच्या घरांत ल्हानपणसो भक्ती पावन मागणे रजार कधीच सुखाना आणि म्हणजे मायचे मागणे सदांच आसले त्या वेळार देवापण्या खातीर मागचे आणि प्रत्येक जावन ती म्हणटाली आमच्या कुटुंबांतच म्हज्याच भुरग्यांक देवाक अर्पिल्ले जावेत म्हण तशें म्हजे बहीण व्हडले मागडे बहीण पयले माजरीन गेले तेवेच्या पयले म्हाकाय ल्हानतावन कुमकां पयलो कुमकां शेवल्या उपरांत म्हाका एक व्हडटी आशा एक याद जायचे म्हण ह्या जंगा पळयतना एक आकर्शण भोगतालें म्हाका हां थंय भोगून पाद्राप बी म्हणटालो म्हाका आमचो गजेतर वल्टी तुवें पाद्राप जायजे ग्रह पाद्राप जायजे म्हूण जाता म्हाका म्हणचें आसलें मागीर अशें हरये पटी पाद्रापणी म्हणचें आसलें पाद्राप जाता म्हूण आनी मस्त पटी हांव सांजेचें कार्मेल गुड्या येतालो हांव धांवून म्हाका बारी मोगा घेवचो तोल फादर हरमण आनी फादर तियफरस प्रत्येक जण फादर हरमण मागीर फादर बोनिफास बारी मोगाचे जाल्ले म्हाका आनी आमकां केळून दिताले आंब्याचे आंबे दिताले हांगा बारी अट्रॅक्शन आसलें म्हाका
हमें चिंतले मुझे बहन कर्मी तंगल ना मुझे बहन मगा आपन अटल पहले हां सो ही गजिक मिस आपन अटल दिस पर ते मिस का नतलो मगर बहन कर्मी तंगल है मगे मुझे आशा आली हम जॉइंट दम तशा दा कर्मली जाऊन चेयर ले सु कोनो एसपीडी झाला तुम्ही कशे की दिदा जो पाणी बोल हां के दिन छु तो ना एसपीडी जाता मन पण झाला हां आता एसपीडी ना तृप्ती धंतो फादर प्रेरण आवेन मस्त पात्र खंडीजा पात्र तिने बहन खेदा मिसापन वे ते संगले विसरना टेम्पल वरता ते मग लगें मुझे बाबा के पादरी कर खेदाले मुझे उलन संगता थी प्रेरण जाऊँ पोरे सदां सी गजापन वे जीस मोग शिकोसो मरिये मोग शिकोसो मागणे शिकोचे तेंसे वडले प्रेरण मका जाऊँ पोरे तुमच्या घरा तुमका कंडी जाऊन लहान असताना मस्त कष असले ह्या वेळार तुम्ही सेमिनरी जॉईन झाल्यात आणि तुमका एक बेस्ट सांडून घराक वसोन काम करणं घराक आधार दिजे म्हणली काही चिंतना म्हणे आयली लहानपणा ती चिंता नाली कष्ट आसले वही हाँ तो मस्तपटी घर नार्ल काण माथे वो मार्केट घो विकतालो करतालो पुण जॉइंट जाना सेमिनर जाना मुझे मदी घेना पुण थियोलॉजी ये करता रिजेंसी करता तो मुझे बाप विसरल देवादीन जो माएक कहीं काम ना भाव एक मात भाव करता भैन शिकता पैशा मस्त अड़चणी अड़चणी आ हम कॉलेज करता ती चिंत घर मस्त गज आसा हाँ एक मास शिकल भावी शिकोना मुझो घर वो काम करता देखने हमें बरयले मुझे फाइनल इयर कॉलेज जाना मुझे भैनीक बरयले भावक बरयले मिलिट्री आलो हमें अच्छे चिंतला सन ये काम लगे घर माएक आईनीक आधार दिवस तीन दोगाई बरयले कि जर तर तुका देवान आपयला जो देव माएक आईनीक पड़ो ये तुवे फाटीबळांची गरज ना तू मुखार वसून बस दोगांनी एकमेक इसार नसतना कागदां बरयली पण संदेश एकत्र जाऊन आसलो कळ्ळें देवाचे प्रेरण देवा मुखार गेलो आणि देवान कंडीस जाऊन म्हज्या आवयक म्हज्या भयणीचा सांडून घालूं ना बरोबर तुम्ही फादर एसपीडी मेळाचे तरी तुमका जायत्या डीएसएसच्या पदरापाकडे धार्मिक पदरापाकडे मस्त बरी सळावळ असा मस्त याचा तुमका ओळखा जात हका कारण किती फादर हका गे या जागा की या जाग गर्ज असा म्हणून मला मस्त बघता आणि हा एक काल म्हणजे म्हणल्यार मला लोकांकडे सळव करची उलवचे आणि संबंध दवरचो हे म्हणजे एक गुण प्रत्येक जाऊन या जाग म्हणल्यार आम्ही या जाग वर्ग असो सगळे एक पुटा म्हणून मला बघता जाऊ कार्मेलीत जाऊ कापुजीन जाऊ जेजवीत जाऊ डीएसएसचे मला मस्त ओळखीचे पदराबाद हाँ भाई गेल्ले वेळार तेंच्याकडे कॉन्टेक्ट दवरतलो उले संबंध दवरतलो रजेर आयल्यार तांकां मेळतलो घरा येतलो पाजाबा मेळोवचे उलोवचे मस्त तृप्ती भोगतली म्हाका संतोष म्हळ्यार ह्या जागाक ह्या जागाचो सपोर्ट एक फाटीबो जाय पडटा अशे संबंध दवरल्यार हांव ह्या जाग ताचे प्रोब्लेम म्हजे प्रोब्लेम शेरींग जाल्यार मस्त बरेंपण पडटा म्हाका तर आमच्या आत्मीक जिवितांती फादर तुमचे कडे परव तू उलन असताना तुम्ही सांगले मुंबईत तुम्ही गोवळीक वावर करनासताना ते एक मजबूत इगर्ज तुम्ही बांधल्या आणि ती इगर्ज बांधत असताना तुम्ही लोकांत आवण्या खातीर काही पैसे मागवनात आणि त्या इगर्जीच्या बांधपांत ते तुमचे नाव जावं वा दानीचे नाव जावं ते काही खातो ना म्हणून तुम्ही सांगले हे प्रकाश साध्य झाले फादर तुमका मुंबई लोकांनी म्हणताना फादर तुम्ही इगर्ज बांधल्या म्हणून हाय म्हणजे हाय बांधू ना तुम्ही बांधले म्हणजे फिरकत घरात वय म्हाका थंय धाडटा आसतना एक हजार णवशीं णव हजार सव्वीस पर्यंत व्हडलें प्रोब्लम आसलें थंय ही गज नातली फिरगज स्थापन जाल्ली 1987 पूण पयलींच्या जगाक ते बांदूंक मेळना गव्हर्मेंट आतां मस्त रिस्ट्रिक्शन आसल्यान परमिशन मेळोवंक कशें जालें दुसरे अधिकारीकय जावना साथ जावना म्हाका न मेळ्ळो म्हाका वचूंक मोड नातलें पूण देवाची कुशी म्हूण वळखून हांव गेलो व्हडली फिरगज 2000 कुटुंबां आनी ते इगर्ज ना जागो आसलो एसपीडीचो
कार्डिनल संगले आठ पीस संगले बांद मन हम गे उपर थोड़ेस महीन परमिशन आय हमें हमें खान सुरू के पैले एक रीति दौर करिज्मेटिक कन्वेंशन मगने सुरू के देव सादर मगोन एक गज जान कृपा उपरान परमिशन आय आता पैशां गज नी वोटली मजबूत ही गज मस्त पैसे जाए ये कश कर प्रगत सलाह समिति गोली मंडली बंद बिल्डिंग कमिटी तीन मिटींग के पैसे कश कर ये देखो तानी मैं फादर आमी बंबईत वोडा वोडा फ्रिगजी वसून कुमोक मगया मगर आमी गल्फ देश गया कुवेट दुबई मस्त पैसे कर तुमका संगत एक दोन संगत ये मगर आनी एक तानी मैं आमी अनाउंस करिया कौन पे एक लाख वर दिता अशें पांच लाख दा लाख दिता पेट्रन्स बेनिफेक्टर डोनर्स नाव तेजी तशें म्हण हांवें सगळ्याक तांकां म्हळें बरी आयडिया तुमची सूचना बारी बरी म्हळें भायल्या फ्रिगेचें या पूण आनी दुबयचें या पूण हांवें म्हळें पयलीं आमची बॉल्सां खाली जावं दीत आमकां केल्यार घडना मागीर आमी बीक मागया म्हळें आनी दुसरें तांणी म्हळें नांवां घालचीं हे तांची वय नांवां घालचीं हांवें म्हळें आयडिया तुमची सूचना बारी बरी तशें केल्यार बारीक पयशे मेळटात फादर वय जायत आमी क्रिस्तांच्या पाटला दवरलीं गी जेजू शिकिल्लीं आमी पाळता पूण थोडी वस्तू आमी पाळना जेजून आमशान कितें सांगलां तुज्या उजव्या हातान दिल्लें दाव्या हातान कळ्ळें जावं तूं दान दिताना व्हडलें तूं तुजो पंप घेनाका आनी एक धाकलो जेजून दिलो थंय गडीत जेजू देव तेंपलान बसुल्लो ताणें पळयलें एकलो फरीज देव क्रिस्त आनी दुबळी विदेव विदेव थंय कांय नातल्यान दिता देव मुखार थंय व्हड कोण जालें कोणाचें नांव सर गाजलें त्या विधवा कोणा नांव जाय म्हणटा गेलें देव मुखार तो व्हरतो जावंक ना तुमची नांव हांगासर कांतेल्ली जायगी या जेजूच्या पवित्र काळजाचे कांतेल्ली जायगी म्हणल्यार ती फिरगज पवित्र काळजा समर्पिल्ली ताच्या काळजाक कांतेल्ली जायगी आमी जेजूचे म्हणटा पूण थंय थंय शिकयलें आमी पाळयलां आनी हांवें म्हळें जर तर कोणाक तांचे पयशे गाजय जय आनी तांणी दिल्लें गाजय जय म्हूण नांव जाय जाल्यार ते पयशे हांव बी गज बांदी ना म्हळें आनी एक म्हजें मागणें व्हरतें हांवें पयशे मागूंकच ना तर हांवें मागलें एकले कडेन मात्र म्हाका धाडिल्ल्या तीं धाडिल्ल्या सुम्या कडेन सद्दां वचून हांव पयस सकाळ मुखार म्हणटालो सुम्या तुवें म्हाका धाडलाय हो वावर तुजो म्हजो न्ही हांव काळे हातर गज आसले पुरो तूं आमकां सप्लाय कर म्हळ्यार दी आमकां दी जितून म्हळ्यार म्हाका तुमकां मेळटलें न्ही गे हो म्हजो भाव व्हरतो आनी हप्त्याक ही गज बांदून सुरू केल्या मागीर हरियाक हप्त्यान 2 लाखां वयर पयशे येतात सकट गांव कर फिरगज पात्रींचे वस्ते घर बांदून अक्रेक साडे साडे 2 लाख उरले सगळें देवान म्हणलें म्हाका मेळटलें देखून ते सर मार्बल फातर ना कोणाचीच नांव ना सकट लोक ओपालो कोणे पयशे दिल्ले पळय तांणी फादर नांव सांगना म्हणजे थोड्यांनी मय हप्त्या हप्त्याक 25,000-30,000 दिले हरी एक हप्त्यान काम तुमी म्हणलें तुमकां थंय धाडिल्ल्या वेळार तुमकां वसोंक नाका आसलें म्हण ते ह्या जाग्याक दुसऱ्या जाग्याक उतना म्हाका पूण विदयपणा विशयांत तुमी कितें म्हणटात म्हाका व्हड जाल्ल्यान म्हाका वचूंक मन आसलें मिसांव गांवाक आमी मिशनरी पाद्री पूण म्हाका गोंयांत वच म्हणलें देव म्हणसो डिरेक्टर जावन थंय भुरग्यांचो प्रिफेक्ट जावन पयलें म्हजें रियाक्शन म्हणटात प्रतिक्रिया म्हाका तें सांगलें न्ही हांव मिसांव येता म्हणलें पूण आमकां थंयसर गज आसा देखून हांवें म्हणलें न्ही विदेपण मात्र तें गज पूण ही देवाची खुशी खंयसर देवान म्हाका मिसला देव दाखयता म्हाका कळना म्हजी गज खंयसर आसा म्हण देवा कळीत आसा तशें
दावाची खुशी मानून घेवची तशेंच वडिलांक काल जावचें देखून हांव खंय सर प्रत्येक जावन म्हाका पयलें खंय हरये कडेन दाडल्या गाडया पळय म्हणजे पयलें म्हणजे म्हाका नाका म्हणचें मागीर पयली पुस्तकां वस्तू कडेन आमकां वाचूंक मेळटा देवान वचून काडलेले जेदे मया हे जाय नाका म्हाका नाका म्हणे मागीर तेंच म्हाका प्रेरण दिता ताका जाय जाल्या कडेन तो कशें म्हणी धाडटा मागीर हांवें काम म्हजें बरें केलां म्हाका फळ येयला आपला पात्र तुमी एक 15 वर्सां भर कॅरिबियन आयलंडांत तुमी आशिल्ल्यात वेस्ट इंडिजांत थंयसर तुमच्या मिसां असो अनुभव कितें तांच्या लोकां विशीं तुमी कितें म्हणटात पात्र कॅरिबियन आयलंड सांगासो लोक ह्या गाडयेन वेस्ट इंडीज म्हणचें लेखन थंय गेल्यार कॅरिबियन म्हणटात ते मस्तू द्वीपांत अटलांटीक ओशन आफ्रिका आनी अमेरिका मदें तें सावथ अमेरिका मदें ल्हान ल्हान दिपां थोडे व्हड दिपां म्हजी आशा आसली भायल्या गोंय मिसां वचून म्हाका तें चान्स मेळ्ळें खुशयेन गेलो हांगा तें येताना मात एक भिरांत जाली पयस येता कुटुंबांत न्हू गांवांत पयस येता दुखी आयले एवटी कितें हांवें पालोन गेल्लें हें म्हूण पूण मागीर परतून हें देवाचें तें प्रेरण म्हूण गेलो पूण थंय गेल्ल्या दिसा तोंड जालें म्हाका खूब गोण भोगूना एक्सपर्ट भोगूना म्हाका तसो लोक निजाय की मोगाळ मैपासी आनी सर जावन तो आफ्रिका धाय लादी पुरवज गुलाम जावन गाडयले सर जावन काळो लोक पूण बारी मोगाळ सादो बळो आनी आय तरेचे मीस म्हळ्यार तांकां भाव व्हरतें म्हाका तें बारी आपूर बाय जालें गुंताय म्हळ्यार आय तर मिसाक आयल्यार तो दीस सोम्या भेटयल्लो वॉच पळय ना कितलो वेळ जालो आय तर जमेक आसतना म्हजे मीस आय तरेचे 2.5 घंटे जाताले हांगा 1 घंटो कश जाता तांकां शर्माव ल्हान जाल्यार तृप्तीत ना बरें थंय देवाच्या उतराक लाल येतात आश येतात देखून हांवें म्हजो शर्माव तिची रीत बदलीची पडली पयत पुस्तक काण घेवन तांचे रेफरन्स दिवन एक रेतीर काण गेल्ले रेतीर काण बरी आनी तांकां शिकोवन दिवची ती शर्माव दिवची ती तांच्या भावार्थांत बसून आयकता कितलोय वेळ अशें आनी ह्या वरवीं मस्तू बरेंपण लाबलां मस्तू लोकांक तत्त लोकांनी सांगलां भावार्थ कितें म्हळ्यार समजलें फादर म्हळ्यार तेंच्यो दुसऱ्यो हेर तरेच्यो इगोज मस्तात पेंटेकॉस्टल बायबल बायबल ग्रूप मस्तात तांकां तफावत करतना देखून हें सांगल्या उपरांत फादर खातली भावट म्हळ्यार खालें म्हणून समजलें फादर अशें निजाय की म्हाका संतोश मस्तू तृप्ती आनी मिसाज मीस पेटयतना लोक सगळ्यां कांतार म्हणटा काल 1-2 लोकांनी श्रुत नाकेर म्हणसरून ताळी पेटोवन घे नाचोवन घे आनी म्हाका हांव येयन आसता आलतार हांव येयन आसतलो हांगा वांजल जावन भेटोवन म्हणसर तोळ मागीर तिके सिरियस म्हणल्यार बरी देखून म्हाकाय तें मिसाचें बलिदान चड 8 बरी जावंक पावलें फादर तुमी त्या कॅरिबियन आयलंडांत 15 वर्सां आशिल्ल्यात आनी 9 वर्सां तुमी एका जाग्यार आशिल्ल्यात थंयसर एक मिरन्याम नातुल्लो सहायक विकार नातुल्लो धर्म भयणी नातुल्लो धर्म नातुल्ल्यो त्या वेळार तुमकां कांय एक्सूरपण तुमकां बघून ना गी फादर तुमकां म्हळ्यार हांवें गेल्ल्या गेल्ल्या उपरांत थंय म्हाका दीस एक्सूरपण बडोवना हांव थंय एकलो आसलो म्हणून हांव भयणीक बरयल्या वेळार धाकट्या भयणीक म्हज्या व्हडल्या भयणी म्हळ्यार तांकां बारी भिरांत दिसली तूं कसो एकलो रावता हें म्हण हांव म्हळें हांव एकलो ना म्हजे सांगता म्हाका धाडलो सुमी जेजू क्रिस्त आसा मरी माया आसा तशें आनी पडया म्हजे राखण करूं जाय थंय त्या द्वीपांत लागीं लागीं 25,000 लोक तांचो कांय चड म्हळ्यार 2,000 लोक कॅथोलीक आमचे दुसरे भाग पुरो क्रिस्तांव पूण कॅथोलीक न्ही आनी म्हाका दोनी कडेन जाल्यो म्हाका सहायक नातलो तिया कोण नातलो ब्रदर नातलो म्हाका मिरन्यामी नातल्लो आयतार कोण म्हाका हेल्प करतले इल्लें आनी सेक्रेटरी नातल्ले आनी बटलेर नातल्लो सगळो हांव ऑल इन वन ऑल इन वन एक बरें जालें कोणी म्हाका दसूंक ना कोणा कडेन जवळूंक ना तुमच्या इतल्याक तुमी वय पूण एक एकटी बघलां म्हजी कम्युनिटी म्हाका मीस जाताली येस वे रिलीजियस सांगता एक एकटी बघतालें पूण आतां पळय मस्तू आतांची माध्यम आमकां मस्तू कॉन्टेक्ट दवरूं उलयत तें बरें तें एक्सप्लोर केलें हांवें भोगना पूण हें सगळें काम केलें दोनी गोजो आनी बऱ्या तरेन केलें म्हाका कांयच कश्ट पडूं ना
देव आसा, देवाची कृपा सदांच आसा. पदर, तुमी 15 वर्सां एक मिशनरी जावन बायला गांवांत आशिल्ल्यात. तुमी थंय जावन हांगासर गांवांत येता आसतना जायती बदलावण हांगासर घडल्या. ह्या नव्या परिसरांत तुमकां कशें भोगलें फादर? कडेन कडेन आतां सुबे सुबे इगर्जा हाडल्यो आदल्यो मोडल्यात आनी बांदपा बांदपा जाल्यात आनी कोरोडांनी कोरोडांनी कशें येतात. म्हाका तें एक निजाय गरज आसा गी म्हूण बघलें थोडे कडेन. आनी थोडे इगर्ज गेल्ले कडेन लोक म्हणलो, फादर कां आल्या कितें व्हडली इगर्ज, आमकां गरज नासली. एक एक बायल मनशी एक फिरगेचे गेल्ले कडेन एक स्त्री आयली, फादर म्हाका राव घर ना, फादर विघार गेलो गेली पयशे सारले म्हाका घर बांदूंक. व्हडली मजबूत इगर्ज बांदतात, म्हाका एक घर बांदूंक घर म्हाका कांय दिवनात. बांदलें करचें म्हणाली तें इल्लें बांदून हाडलें म्हण सोडलें हांगे तिणें कसोन सोडलें हांगे पयशे बांदूंक मुखार बांदूंक एक तर राग म्हूण. देखून बांदपान तर आमी म्हाका भक्ता आमी याजक जावन आमकां अभिशेक केल्लें देवा जेजूचें मिसांव मुखार सोडून ताचें काम देवाचें उतर प्रकट करूंक देवाचें राज बांदून हाडूंक आमचे मनशाच्या काळजांनी मनशाच्या कुटुंबांनी हें आमचें पयलें प्रमुख काम बांदपाणी. गांव आनी पयशे दिता म्हण न्हू आमी मरचें आनी बांदचें म्हाका तें समज दिसाणी जाय. आनी तुमी म्हणल्यार जेजूचो गवळीक वावर करूंक आसा आनी हाका आमकां जायती देवापणाची गरज आसा आनी ह्या काळार देवापणी उणी जावन येतात म्हण आमकां दिसून येता. तुमी एका काळार देवापणाचे डिरेक्टर जावन आशिल्ल्यात, ह्या विशयांत तुमी काल सांगूंक अपेक्षितात फादर? देवापणी एक मुख्य कारण म्हाका दिसता. आतां सगळीं थंय म्हणटात ते आदली कुटुंबांनी 4, 5, 6, 7, 10, 12 भुरगीं आसलीं. आतां एक म्हजो एकलो स्टुडंट मेळ्ळो, तो आतां 22 काजा जाल्लो. कितले भुरगें म्हणा म्हाका एकलोच तुगे पळय तशें एकलो आतां कश्ट. पूण एकलो आसलेल्या कडेन थोडीं जाणां जॉयन जाल्यात. म्हाका देवापणीचो डिरेक्टर म्हण दिल्लें. हांव पयलें म्हाका तेगे कश्ट जालें. हांव फिरगत फिरगतांनी विकारा मेळून भोंवलो, तांचे कडेन कॉन्टेक्ट करून इस्कालां वचून मागीर कॅम्पां दवरून टॉक दिवन सुरू म्हाका दिल्लो तो वावरू केलो. सुमार तर नांवां दिलीं अखेर एक हे रिजल्ट बारी जालें. म्हाका हांव धेतच म्हणतालो इतलें काम कर निराश जालो भुरगें कितें केलें मेळना म्हणून अशें छाप लागलो. एक तर जूक आयलें मागतना म्हाका जेजी उतरां आयकली पिकावळ हे टेस्ट आसा वावर थोडे म्हाका तुवें पिकाच्या दुनिया लागीं धाडूंक वावर हाडी तडक म्हज्या मत येयलो. हांव म्हाका नाचलो हांव काम करतलो पूण म्हजो टायम जेजू लागीं म्हाका नाचलो. मागीर हांवें सुरू केलें मागोंक ताच्या उपरांत वर्सां म्हाका भुरगें मेळ्ळें. मागीर आनी एक सांगलें म्हळ्यार कुटुंबाक भेट दिजे भुरगें जें आसा कुटुंबाक भेट दिजे भुरग्यांक मेळाचे आनी तांचे उलयचे तांकां एट्रॅक्ट करचे. पात्र तुमी तुमच्या गवळीक जिणेंत विविध वावर केला, विविध जाग्यांनी आशिल्ल्यात आनी आतां ह्या उतार प्रायर तुमी मैसुरांत आसात सहायक विगार जावन म्हणून हांवें आयकलें. तुमकां कशें भोगता फादर हे मिसांव? विगार जावन दी सहायक विगार जावन दी गवळीक वावर जेजूचो वावर आमी रिलीजियसांक तें खंयचेय आज आमचो सुपिरियर जनरल आहलो फाल्यां सादो कॉमन मेंबर जाता. आमकां म्हाका थंय हांव 3.5 वर्सां जालीं म्हजी आजोबाची व्हडली व्हडली जबाबदारी म्हाका दिल्ली खुशयेन हांवें केली आनी थंय 14 वर्सां थंय वावरलो. पाटी आयला मागीर म्हज्या वडिलां सांगलें म्हाका आनी व्हडली जबाबदारी दी नाका थंय म्हाका ल्हानशें काम दी हांव करतां हांव एक्टीव रावचें म्हाका म्हाका निवृत्त जावंक नाका मरता म्हणसर कितें सांगता म्हणसर हांव करतलो. हय देखून आतां आमी म्हजो तो स्टुडंट म्हजो विकार आतां हांवें तो ताका आपणायलो सेमिनारीक आतां म्हजो विकार. आतां आमी एकामेका मायाबोगांचे येता तो म्हजे म्हजी सलाह विचारता म्हजी माहिती विचारता ताका हांव कुमो करता तूं म्हजे कडेन कुमो करता आमी बऱ्यान आसा. तुमी तुमच्या कुटुंबाक लक्षिल्ल्यान सांगात दितात आनी पाठिंबो दितात तांची भेट करतात फादर ह्या विशीं आमी कितें शिकयात फादर? आमी कुटुंबांत जल्मल्ले आमकां कुटुंबाची गरज आहा म्हळ्यार म्हाका एक कितें म्हळ्यार आमचे रक्त संबंद दवरता तांचे कडेन तांचे कश्ट म्हाका कळटात तांचे सुख दुख कळटा आनी तांचे एक जाल्यार ती एक तृप्ती आनी आमची पाळां थंय रोमली आसात पाळां काडून देखून थंय गेल्यार आमकां रजेर आनी बरो गेल्यार तांचे कडेन उलयल्यार तांच्या कुटुंबांत हांव नियम काय मेळटा. प्रत्येक जाण म्हज्या भयणीत हांव
तांच्या मागण्यो असो फाटी म्हाका व्हरतो. दोगांय भयणी म्हजी मात जाल्ली आनी भयण मस्त मागतात म्हजे तांच्या मागण्या वरवीं हांवें म्हणजे म्हजो वाव निजा की फळाबरे जाला म्हणटा हांव कंडी जावन म्हाका व्हडल्यो. आनी तशेंच कुटुंबा सांगात आहल्यार कुटुंबा सांगात रजेर तांचे सांगात वाव कशें हेरा वेळार आमचे तो वाव म्हजो दुसरो खुंयचोय न्ही. बरें फादर, तुमच्या गोवळीक वावर असो अनभोग आमच्या सांगी वांटून घेवन एक उर्बेवंत मिशनरी जावंक आमकां प्रेरण दिल्या फादर वॉल्टर मेंडोन सा. तुमकां काळजांत हांव देव बरें करूं आनी तुमचें मुखलें मिसां फळबरी जावं दी. तसो बरो गोवळी जेजू तुमकां ताच्या भरपूर आशिर्वादांनी भरून दी म्हणून आमचें मागणें. देव बरें करूं फादर. देव बरें वावकास म्हाका दिल्ल्याक तुमकांय देव बरें करूं. तुमच्या मिसां बरें मागता हांव.